हायस्कूल दाबे पार्टिसिपेट जाल्ले अंडर 17 टेनिकॉट टोर्नामेंटाक आनी तेणें तालुका लेवलाक फर्स्ट प्लेस मेळ्ळी आनी अनबिटन ते क्वॉलिफाय जाले की सगळ्यो गेमी जिखल्यो, डबल कपूय पावोंक ना. आनी मागीर जेन्ना ते डिस्ट्रिक्टाक पावले तेन्ना तेंच्यांनी एफर्ट घातलो आपलो, प्रॅक्टीसूय केल्ली, पूण अनफॉर्च्युनेटली ते स्टेटीक पावपाक जमना तेंकां. पूण तेंच्यांनी हार्डवर्क केलो, तेंकां अचिवमेंट मेळ्ळें आनी तेंकां थर्ड प्लेस मेळ्ळी डिस्ट्रिक्टाक. आनी आमकां ह्या विलेज गांवांतल्या भुरग्यांक ट्रेन करपा खातीर मातसो डिफिकल्टी जाता, कित्याक आमकां इंडोर फेसिलिटीज ना. इंडोर फेसिलिटीज ना कारणान आमकां जेन्ना आमी फुडें पावता तेन्ना तेंकां प्रॉब्लम जाता. तेन्ना थंयसर तेंकां डायरेक्टली इंडोरान खेळचें पडटा. तेंकां शूज अवेलेबिलिटी नासता. शूज अवेलेबिलिटी खातीर तेंकां त्रास जाता खूब. तरी आसतना आमी एडजस्ट करून तेंकां फुडें व्हरता. तेंच्या भितर हांगासर विलेज गांवांतल्या भुरग्यां भितर खूब कॅपेबिलिटीज आसता. तेंच्या भितर इम्युनिटी आसता बरी तेंची कडेन स्टॅमिना आसता, पूण तेंकां सदांच गायडन्स जावं पडटा दुसऱ्याचो. जसो की एक तेंचो फिजिकल एज्युकेशन टीचर नाजाल्यार तेंकां कोच. सिटी स्कुलांनी कितें आसता, तेंकां कोच प्रोवायड केल्ले आसता फॉर एवरी गेम. तेजो स्पेशल कोच. पूण हांगा कितें आसता, एकूच जेन्ना तेंचो पी टीचर आसता तोच तेंकां सगळ्या गेमींनी व्हरता. आनी तेन्ना तरी आसतना तेंकां कोच नासता तरी पूण तेंचो परफॉर्मन्स सदांच बरो आसता, कारण तेंकां गायडन्स प्रॉपर मेळटा आनी तेंचे कडेन कॅपेबिलिटीज आसता, एबिलिटीज आसता की आमी जें कितें शिकता तें करतले. जिद्द आसता तेंचे कडेन, म्हणून ते एकदां फुडें पावता. आनी तेंकां प्रिपेर करपाक म्हटल्यार तेंच्या खातीर तेंकां हार्डवर्क करचो पडटा खूब, आनी तेंच्या खातीर ड्रिल्स प्रॅक्टीस दिवची पडटा तेंकां आफ्टर क्लास आपोवची पडटा भुरग्यांक. आनी ती केन्नाच ना म्हणना तेंकां आपयची पळय, ती येता स्पेशली आनी आपलो एफर्ट घालता आनी प्रॅक्टीस करता. मागीर तेंच्या खातीर दुसरे ड्रिल्स, तेंची स्कील इम्प्रूव करपाची. तेंचे कडेन इम्युनिटी आसता, तेंचे कडेन स्टॅमिना आसता, पूण तेंकां फक्त ती स्कील इम्प्रूव करपाची आसता.